आम्ही आयज सावरधाटीतले सगळे 2 गण आमचे PWD ड्रिंकिंग वॉटरचो साहेब आसा ताका मेळपाक येयल्ले. गेले 8-10 दीस सावरधाटीन उदीक ना. कांय घरांक येता, कांय घरांक उदक येयना आनी जर पयशे जाल्यार आमचे 100 ते 110 धोण आसा आनी तांकां एक टँकर धाडटा आनी ती एक टँकरीन 100 ते 110 धोणांक न्हावपाक आनी जेवण करपाक उदक पावना. सो तेज्या कारणान हे आमचे सगळे 2 गण हांगा साहेबाक विचारपाक येयल्ले, पूण आमकां ऑफिसान कोणूच मेळ्ळो ना. एई म्हणटा तो आगा तो आपूण खंय तरी भायर आसा, पाळी खंय तरी आसा. दुसरो टीए आसा तो ना ऑफिसान. तर आमकां ऑफिसान हांगा साहेब कोण मेळूंक ना. आनी आमी फाटल्या फावटी जानेवारीचे 1 तारखेक हांगा येयल्ले आनी निवेदन दिल्लें की आमकां सावरधाटीन जवळ जवळ 300-350 पॉप्युलेशन आसा आनी थंय 70 ते 80 घरां आसा. आनी आमचो मुख्य धंदो आमच्या लोकांचो जो आसा तो गोरवां पोसपाचो. आमकां गोरवांकूय उदक जाय पडटा आनी पिवपाकूय उदक जाय पडटा. थंय आनी उदकाचो सोर्स काय ना. तर आमी रिक्वेस्ट केल्ली, एक रिक्वेस्ट लेटर दिल्लें की आमचो उसप जंक्शनाच्यान सावरधाटीन एक सेपरेट लायन प्रपोज केल्ली, जेणे करून आमठाण्याच्यान जी लायन येयला ती सावरधाटीन एक सायडीन कंप्लीट क्लियर जातले आनी जी उसपाच्यान लायन येयला ती दुसरी सायड क्लियर जातली आनी उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें की आमी विचार करता, ट्राय करता म्हणून. तेच्या उपरांत आमी जानेवारीचे 4 तारखेक मुख्यमंत्र्याकूय एक निवेदन दिलें आनी मुख्यमंत्र्याचो रिमार्क घेवन आमी चीफ इंजिनियराक सबमीट केलें. तेचेर अजून कांयच एक्शन जावंक ना. आमचे सरकार म्हणटा की आमी अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आनी लोकप्रतिनिधी सांगता आमचे की आमी लायट, उदक आनी रस्तो म्हाका नासतना दिता. तुमी म्हाका नासतना दिता ती बरी गजाल, पूण आमी मागोनूय तुमकां जर तुमी जर आमकां दिना, असो धनगर समाजाचेरूच अन्याय कित्याक? हो म्हाजो प्रश्न आसा सरकाराक. सगळ्या आमच्या मनशांचे हाल जाता. आमकां व्हाळाक वयचें पडटा पाणी हाडपाक. आनी आतां धोणाकूय पाणी ना, न्हावपाकय पाणी ना, पिवपाकय पाणी ना. भुरग्यांचे हाल सगळे हाल, हुमणूकूय पाणी ना. येयल्ले आसा खंय खंय वयता 3 किलोमिटर आमकां वयचें पडटा व्हाळाक पाणी. 3 किलोमिटर आहा. थंयसून वचपाक आनी येवपाक आमकां कितको टायम जावो तो पळयात. रस्तोय ना वयपाक. आनी पाणी खंय ना. तो फार्मार तो दुसरो पाणी सोडपाक येता न्हू, तो परत आमकां पाणी पावला का न पावला ताका खबरूच ना. पाणी येता सगळी हटाला भोवता. काढून उडय नाका आमकां बरोबर आयज 8 दीस जाले, प्रत्येक पाणीच ना आमकां अजिबात. हे हांगा येयल्या उपरांत जेन्ना सांगता की 3 म्हयने उदक ना म्हणून, अशें तरी शक्य ना. कित्याक आमचे कन्सर्न इंजिनियर आसा किंवा आमचे आमदार आसा, हे बाकीचे जे राजकारण जर सायडीक सोडले, एज अ ग्रामस्थ किंवा आमच्या लोकांचे आमचे लोक आसा त्यांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक जाय ह्या दृष्टिकोनातून जर पळयले जाल्यार मॅक्झिमम फायले आमी मूव करता. सो ऑन द स्पॉट आयज सांगले की फाल्यां प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक उदकाचो सेकंड कित्याक लायन घालपाक जाय, कनेक्शन मारपाक जाय, तांकां प्रोविजनल टँकराची अरेंजमेंट करूंक शकता. आनी हे जे म्हणटा पळय 8 दीस आमी रेग्युलर करपानी प्रॉब्लेम सॉल्व आसा. वडावली आमचे मळीकाच्या घरा कडेन आसा, कलंगूटकराच्या, तांकां टँकरीची आमी अरेंजमेंट करप चालू आसता. पूण हे जेन्ना हांव ऑफिसान ऑफिशियली कामा खातीर जेन्ना येयल्लो उदकाचे धोडांचे घेवन, पळय जाल्यार 20-25 भुरगे आसा. हांव म्हटलें म्हाका तेंच्यांनी इंटिमेशन दिवंक ना किंवा आमदाराक दिला जाल्यार म्हाका खबर ना, जाल्यार आमदारा कडेन हांव दनपारां चवकशी करतलो कितें तेंच्यांनी कितें उदकाचो इश्यू दाखयल्लो काय म्हणून. आनी हे जर फक्त ते कितें आसा आतां धोंड म्हणून जर पॉलिटिकल मार्ग जर दुसरो आसा तेंच्या मनान जाल्यार म्हाका तो खबर ना. पूण हे जे ग्रामस्थ आनी हे जे आमचे लोक ते ह्यो जर प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय जाल्यार मॅक्सिमम आमी प्रयत्न करून तेचो सॉल्व प्रयत्न चालूच आसा आमचे. पूण प्रयत्नाक यश मेळटलें कित्याक सरकाराचे तशें आमकां पाठबळ आसा आनी लोकांचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय ह्यो मेन इंटेन्शन आसा.